म्हाका फोन मारले आनी सांगले की फ्रेडीक अटॅक केल्लो आसा आनी ताचे मानेक मार पडिल्लो आसा आनी ताचे कुटेक मार पडिल्लो आसा म्हणून. एम आय मेट फ्रेडी टोल्ड मी प्रतिमा आय वॉज जस्ट टॉकिंग, इट इज ऑन द व्हिडिओ, इट्स ऑन द कॅमेरा, आय वॉज जस्ट क्वेश्चनिंग सुभाष फलदेसाई that whether permission is granted by panchayat. See, they don't have any issues, but their problem is that you all do legally. कोणाक प्रॉब्लेम ना शिवाजीचो पुतळो घालूं आनी कोणाचोय घालूं, खंयच्याय सांताचो घालूं, खंयचो देवाचो घालूं, बट परमिशन घेवपाक जाय म्हणून कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक लागता. पूण वायट दिसता की आयज आतां एकाक ताका एडमीट केलो खंय, क्रुजाच्या गाडीत ताका घातलो खंय, क्रुजाच्या गाडीत ताका घातलो आनी ताका हांगा एडमीट केलो. एकाक 8 वरां जाल्यार अजून पुलीस येवना ना तर पंचनामा जावना. जर तो फ्रेडी कित्याक जालें जाल्यार हे सुभाष फळदेसाय हे तेजे वयतले. कित्याक आमी कांकणां गायले ना हातीक, आपणे फायट करूं जाता, आपणे जायत करूं जाता, पूण आमकां असो नाका. आमी पिसफूल मनीस गोंयकार. Well, eyes Shivaji Jayanti, with all respect to Shivaji ji, who was a great warrior, but sad part is that we are here in front of the South District Hospital. शिवाजी महाराज हो ग्रेट वॉरियर आशिल्लो आनी ताणें खूब केल्लें आसा आनी ताजे प्रती आमकां खूब रिस्पेक्ट आसा काळजान. पूण आयज जे बेदनाबाद हांगा 7 जे आर्यल जे गांव आसा हांगा आयज सगळ्यांक खबर आसा, तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा. सुभाष फळदेसाय जो मंत्री आसा लोकांनी घेवन शिवाजीचो पुतळो स्थापीत करपाक आयलो. आमकां शिवाजीचो पुतळो स्थापीत केलो म्हणून प्रॉब्लेम काय ना, पूण ते गांवचे लोकांचे इतलेंच आशिल्लें की दे हॅड कम टू आस्क इन्क्वायर विथ सुभाष फळदेसाय वेदर परमिशन इज ग्रांटेड, वेदर इट इज डन लीगल. इफ इट इज डन लीगल देर इज नो प्रॉब्लम. पूण वेन पीपल केम टू नो that permission was not granted by the panchayat to put the putlo, so the mob gathered together and was questioning सुभाष फळदेसाय. आता थंय कोणे कितें केलें, कोणाचेर माती मारली आनी फातर मारले ते आमकां कळना, बट लॉ एंड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्लो आसा. आता पळोवपाक गेल्यार म्हाका सुकोरीन ट्रावाजो जो फ्रेडी ट्रावाजो जो एक सोशल एक्टिविस्ट आसा ताच्या बायलेन फोन मारलो आनी रोखडीच 15 मिनटां भितर ताजो माम जो आसा जॉर्ज बारेटो हेणे म्हाका फोन मारले आनी सांगले की फ्रेडीक अटॅक केल्लो आसा. आयज ते बेदनाबादात जे भानगड जाल्ली आसा आनी ताचे मानेक मार पडिल्लो आसा आनी ताचे कुटेक मार पडिल्लो आसा म्हणून. सो वेन आय क्वेश्चन देम, वेन आय केम, आय मेट फ्रेडी टोल्ड मी प्रतिमा आय वॉज जस्ट टॉकिंग, इट इज ऑन द व्हिडिओ, इट्स ऑन द कॅमेरा, आय वॉज जस्ट क्वेश्चनिंग सुभाष फळदेसाई that whether permission is granted by panchayat. See, they don't have any issues, but their problem is that you all do legally. कोणाक प्रॉब्लेम ना शिवाजीचो पुतळो घालूं आनी कोणाचोय घालूं, खंयच्याय सांताचो घालूं, खंयचो देवाचो घालूं, बट परमिशन घेवपाक जाय म्हणून कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक लागता. पूण वायट दिसता की आयज एकाक ताका एडमीट केलो खंय, क्रुजाच्या गाडीत ताका घातलो खंय, क्रुजाच्या गाडीत ताका घातलो आनी ताका हांगा एडमीट केलो. एकाक 8 वरां जाल्यार अजून पुलीस येवना ना तर पंचनामा जावना. सो वेन आय केम टू नो अबाउट इट, I called up immediately the PI of Maina Kurturi police station because तांकां तो लागता आणि I told him that it's 8 o'clock. Why Panchanaमा is not done? Because कायदो सगळ्यांक आसपाक जाय म्हणून. जॉर्ज पयले सद्या हांव फ्रेडी गेलो माम. म्हाका आमी खंयच्याय धर्माचे एगेन्स्ट गेल्ले क्रिस्तांव लोक. आमी हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सगळे एक भाशेन. शिवाजी आमकां जाय, आमी मानताय शिवाजी. हे न्हू अशें करून गुंडागिरी करप मारप म्हणून. आतां तो अनकॉन्शियस आसलो. जरी तो फ्रेडी कित्याक जालें जाल्यार हे सुभाष फळदेसाय हे तेजे वयतले. कित्याक आमी कांकणां गायले ना हातीक, आपणे फायट करूं जाता, आपणे जायत करूं जाता, पूण आमकां असो नाका. आमी पिसफूल मनीस गोंयकार. हांव सुभाषाक सांगूंक सोदतां, जे मनीस ते कोण मारला आनी तो हांगा मेळत ते मोठें वायट जातलें. कित्याक हे असो आमी ही तुमी धर्माचे झगडी कोणाक काय न्हू. धर्म सगळे न्हय. कोण तुजे एगेन्स्ट वयता. तुमी तर सांगलेलें आमकां लिगली आहा जाल्यार कोण आरपा न्हू तुमकां हितू क्वेश्चन गेले म्हूण तुमी ताका माताय आनी चोरया माताय मुखार ये म्हण कोणाक हाय ते. हांव चोयता कोण गोंयचे दादा गुंडा आहाय ते. सुभाष फळदेसाय सांगत हांव प्लीज हेजेर तूं एक्शन घे आनी तुमची मत कोणाक म्हण हितून. तूं सगळें झगडींक घाता आनी एश करून करता आनी चोय आमच्या भयणीक जेणे कितें जालें फ्रेडी एश तशें जाल्यार मागीर मुखार चोयचें. हांव सुकोरीन ट्रावासो फ्रेडी ट्रावासो गे बाय. जें आयज कितें जालां तें सारकें जालें ना. हांव इतलें मागोतां आमकां गोवा जस्टीस मेळटा. थँक्यू.